कारापूर सरवण पंचायत वाठारात येवपी दिवचल साखळे रस्त्याचेर वाटादेव हांगासर नुस्तेकारांची समस्या दिसान दीस वाडत आसा। वाटादेव सरवणच्या झाटये कॉलेजी कडेन तर ही समस्या गंभीर जाल्या। कॉलेजी कडेन रस्त्या कुशीक बसून नुस्ते विकपी विक्रेत्यांक लागून येरादारी आडमेळी जाता। दुसरे वटेन नुस्तेकार पिड्यार नुस्तें आनी घाण उदक रस्त्याचेर उडयतात, देखून कॉलेजी कडेन घाण निर्माण जाता। ताचो प्रवाशां वांगडा कॉलेजींतल्या शिक्षकां सयत विद्यार्थ्यांक त्रास जाता। साखळे बिचोले हायवे मेन करून सरवण ते बिचोले इंडस्ट्री पर्यंत जे फिश वेंडर्स, फ्रुट्स वेंडर्स आनी वेजिटेबल वेंडर्स बसता तांकां कंटिन्युअसली म्हाका दिसता आतां पर्यंत 7-8 नोटिश्यो सर्व जाल्ल्यो आसा ह्या एक वर्सान कितें। आनी ह्यो नोटिश्यो सर्व करता आसतना हांव आमची जी स्टाफ MTS जे आसा तांकां हांवें पेट्रोलिंगाकूय सांगलेलें कितें। आनी सेकंड ह्याच पद्दतीन हांवें डेप्युटी कलेक्टर PWD रोड्स जांकां हायवे लागता, परत PI ट्रॅफिक सेल आनी स्टेशन PI हांकां हांवें लेटरां केल्ली कितें। आनी जशी लेटरां केली आनी पेट्रोलिंग केलें काय ते 15 ते 1 म्हयनो ते खंयच दिसना, परत येवन ते आसा तशें आपल्या जाग्यार बसता। आनी मेन करून जे झाटये कॉलेज आसा स्पीड ब्रेकर फिश वेंडरांचो तो एक जंक्शन जाल्लो आसा कितें। म्हाका पयर आमचे झाटये कॉलेजचे प्रिंसिपलांचो कॉल येयल्लो, तेंचे फोन येतात, हांवें लेटरां सगल्यांक सर्व केल्ली आसा। तितून चार कोण तरी वेंडर्स गावल्या, तेंचे मोबायल नंबरूय घेतले आनी तांकां लास्ट फायनल इन्स्ट्रक्शनूय दिल्ले आसा स्टाफा थ्रू की हांगा बाबा विथ इमिडिएट एफेक्ट तुमी उठचे म्हणून। आनी कंटिन्यू काय सरपंच किंवा MLA काय थंय पेट्रोलिंग काय करूं शकना। प्रत्येक आतां डिपार्टमेंट आसा, हायवे हो पडटा PWD रोड्स, त्याच बरोबर PI स्टेशनाकूय कळयल्लें आसा, त्या प्रमाणे ट्रॅफिक सेल PIकूय लेटर दिल्ले आसा। तेंची ती तितकेच कर्तव्य आसा की तेंच्यांनी ते हें करचें। परत डेप्युटी कलेक्टराकूय दिल्ले आसा थ्रू तलाठी, तेंनी पेट्रोलिंग करूं येता कितें। कारापूर सरवण पंचायत वाठारांतल्या वाटादेव हांगासर आशिल्ले झाटये कॉलेजी कडेन सध्या एक गंभीर समस्या उप्रासल्या। ही समस्या म्हळ्यार झाटये कॉलेजी कडेन आशिल्ल्या मुख्य रस्त्याचेर कांय नुस्तें विकपाचो वेवसाय करतात। दर दिसा सांजेच्या वेळार कांय नुस्तें विक्रेते ह्या रस्त्याचेर बसून थंय राती उसरां मेरेन नुस्तें विकतात। नुस्तें विकून जाले उपरांत हे नुस्तेकार उरिल्लें नुस्तें आनी नुस्त्याचें घाण उदक थंयच रस्त्या कुशीक झाटये कॉलेजीच्या कंपाउंडा कडेन उडयतात। ताका लागून ह्या वाठारांत सद्या नुस्त्याच्यो खाडी पातळ्ळा। ताचो रस्त्यान यो वच करपी प्रवाशा सयत झाटये कॉलेजीत शिकपी भुरगीं आनी शिक्षकांक त्रास सोंसचो पडटा। हे घाणीचो भलायकीचेरूय परिणाम जावंक शकता अशी भिरांत आसा। हे विशीं कारापूर सरवणचे सरपंच दत्तप्रसाद खारखंडे हांकां मेळ्ळे तेन्ना ताणें हे विशीं पुलीस आनी हेर प्रशासकीय यंत्रणांक निवेदन दिवन ह्या नुस्तें विक्रेत्यांचेर कारवाय करत अशी मागणी केल्ल्याचें सांगलां। आतां पळोवचें पडटलें झाटये कॉलेजी कडेन बसून येरादारीक आनी विद्यार्थ्यां सयत प्रवाशांक त्रासदायक थारिल्ल्या ह्या नुस्तें विक्रेत्यांचेर केन्ना कारवाय जाता। गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत।